2020. Well, we have the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, who is also the Education Minister, who will be sharing his thoughts and plans with all of you later. Besides, you will also get an opportunity to interact with him. The last few months have created great anxiety among people all over the world. The coronavirus has put life out of gear and caused a lot of anxiety and panic among citizens. Having worked hard throughout the academic year with their studies, were looking forward to answer their board exams, but were not sure when the exams would be conducted. The Goa Board of Secondary and Higher Secondary Education went ahead with the support from the state government, as well as the parents, teachers, and more importantly, the students who are very well prepared to face the challenge. While the remaining papers of the HSSC examination, which were not taken earlier, were completed smoothly, the SSC exam was also conducted successfully from May 21st to June 6th, held in 29 centers and 173 sub-centers, of which 4 were in Maharashtra and 2 bordering Karnataka. The number of students who appeared was 18,939, of which 17,554 cleared the exam, giving an overall pass percentage of 92.69%. In the 12th standard exam, the total number of students who appeared was 17,183, of which 15,339 cleared the exam with a passing percentage of 89.27%. All health protocols were followed in the conduct of the examination. 356 children with special needs, TWSN students, appeared, of which 88% of the students cleared the exam. The number of students includes students who have opted for courses under the National Skill Qualification Framework, or NSQF. The record-breaking Goa Board results are evidence of the untiring efforts put in by you, even in the challenging times of the COVID-19 pandemic. A special word of appreciation to your parents, teachers, and others who helped you in these difficult times. We recognize the efforts of all. This interaction is covered live on the Facebook page of the Honorable Chief Minister. The entire event will also be covered by the sign language interpreter to aid the students with special needs. So friends, we are going to have an interesting evening today. Saglयांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. परिस्थिती मनशाक शिकयता आनीक घडयता. 10वी आनीक 12वीच्या परीक्षेक बशिल्ल्या सगळ्या भुरग्यांक हुनहुनीत करपी. कारणां आसात. परीक्षेच्या पयलीं काडिल्ले पासियन्स, तुम्ही दाखयल्ले धाडस आनी परीक्षेन मेळिल्लें यश. तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन आनी येवकार. And now, I'm sure all of you are waiting to listen to the Honorable Chief Minister. We have a very, very young Chief Minister who hails from a distant village of Kotambi in Bicholim and understands what happens out there in rural areas. He is an Ayurvedic doctor with a vision for education, and he's going to share that vision with all of you all today. He was also the Speaker of the Goa Legislative Assembly. Ladies, my dear friends, my dear students, we have our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, who is now going to address all the students gathered. So please. नमस्कार. माझ्या समेत सगळ्या मोगाळ भुरग्यांक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता
आणि आज पहिलेच फावटी तुमची 10वीची परीक्षा जाल्या उपरांत आसतली, 12वीची परीक्षा जाल्या उपरांत आसतली. तुमच्या बरोबर आणि तुमच्या सगळ्या पॅरेंट्सांच्या बरोबर म्हाका उलोवपाची संद मेळटा, ताका लागून खूप उमेद जाता. आणि सगळ्यात खूप बरें दिसता की पयले फावटी पयले फावटी सायन लँग्वेजींतल्यान म्हाजें उलयल्लें सगळें भाशण आमच्या स्पेशल भुरग्यांच्या कडेन पावता. तें आयकून तें पळोवन म्हाका आनिकूय बरें दिसता. हांव सगळ्यात पयली तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता की जे 10वी 12वी सगळे जाण पास जाले त्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. बट फेल जाल्या हाका लागूनय बी खंय तरी डगमगून वचपाची गरज ना. आमकां तांच्याय बाबतींत तांच्याय करियराचो वेगळ्या पद्दतीन विचार सरकार म्हणून आनी तुमी बी हो सगळो करपाक जाय. हांव तुमचें अभिनंदन करता धाडसाच्या बद्दल, कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 10वीची परीक्षा जातली काय ना हाजी सगळ्या जाणांक म्हणजे एक दीस पयलीं सुद्दां साशंकता आशिल्ली, टेन्शन आशिल्लें तुमचेर, तुमच्या पॅरेंट्सांचेर की परीक्षा आयज जातली काय परीक्षा आनीक 15 दिसांनी फुडें वयतली. म्हणजे परीक्षेच्या बाबतींत सुद्दां काही लोकांनी राजकारण हाडपाचे प्रयत्न केलो, काही लोक कोर्टात गेले आनी ही परीक्षा जावची न्हू म्हणून प्रयत्न केलो. पण म्हाका खबर आसा तुमचेर आशिल्लें टेन्शन आनी कितलेशेच भुरगे कंटिन्युअसली मेल आसतलो, टेलिफोनीक आसतले आनी सगळ्या पॅरेंट्सां कडल्यान की परीक्षा एकदाची घेया. कोविड-19तल्या महामारींतल्यान वयताना सुद्दां म्हणजे तुमच्या तकले वयलें टेन्शन रिलीव करपा खातीर आमी परीक्षा घेवपाचो निर्णय आमी घेतलो. कोर्टाची आमकां सहमती मेळ्ळी, केंद्र सरकाराचें सहकार्य मेळ्ळें. गोवा बोर्ड ऑफ एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, सगळी स्कूल्स, सगळे तुमचे टिचर्स आनी ताच्या उपरांत सगळे तुमचे पॅरेंट्स आनी तुमी सगळ्यांनी धाडसान खूब बऱ्या रितीन जी एग्जाम एपियर केली, आन्सर केली आनी म्हाका दिसता आमकां कोणाकूच कसलीच बाधा न जाता आमी सगळे हातूंतल्यान पार पडले. आनी ताच्या उपरांत एक्सपेक्टेड खूब बरो रिजल्ट म्हजो फ्रेंड बाब जॉन हांणी सांगला त्या प्रमाणे 92% आनी ताच्या पेक्षा चड रिजल्ट हो तुमचो सगळ्यांचो आयलो. बऱ्याचशा स्कुलांनी 100% रिजल्ट हो आमकां दिसून आयलो. त्या बद्दल परत एकदां हांव तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. पण एक गजाल लक्षात घेयात, तुमच्या बरोबर आशिल्ले काही भुरगे 10th स्टँडर्ड आनी 12th स्टँडर्ड हे फेल जाले आसतले. तांच्यांनी खचून वचपाची गरज ना. तांच्या खातीर परत एकदां आमी जशें म्हणटा की सप्लिमेंटरी एग्जाम म्हाका दिसता 15 सप्टेंबरांतल्यान गोवा बोर्डात प्लॅन केल्या आनी ती एग्जाम तांच्यांनी अपियर जावचे. तुमी सगळ्यांनी तांकां सहकार्य करचें. तुमचेच फ्रेंड्स आसात, परत तांकां सपोर्ट करचो. मेंटल सपोर्ट तांच्या पॅरेंट्सांनी तांकां दिवचो आनी तातूंतल्यान सप्लिमेंटरी एग्जामींतल्यान ते पास जातले. बट 10वी आनी 12वी फेल जाले म्हणजे आपलें करियर जावंक शकना असो कांय विशय ना. 10वी जरी फेल जालो, 12वी जरी फेल जालो जाल्यार ताच्या खातीर वेरियस कोर्सीस, ITI आसतले किंवा अदर कोर्सीस, हे वेगवेगळे कोर्सीस अवेलेबल आसात. आनी ते कोर्सीस म्हणजे आमी ज्या पद्दतीन प्रत्येक स्कुलाक एप्टिट्यूड टेस्ट आनी करियर कावन्सिलींग हे कावन्सिलिंगाच्या माध्यमांतल्यान फाटले फावटी आमचे जे 2 ऑर्गनायझेशन आसा, श्यामची आई आनी बदामी ऑर्गनायझेशन, हांच्या कडल्यान सगळ्या स्कुलांक एप्टिट्यूड टेस्ट आनी करियर कावन्सिलींग हाच्या बद्दल ट्रेनिंगूय दिल्ली आनी 100% स्कुलांनी 10th स्टँडर्ड आनी 12th स्टँडर्ड हाच्या खातीर एप्टिट्यूड टेस्ट कंडक्ट केल्या. काही जाणांचो रिजल्ट तांकां स्कुलांतल्यान दिला आसतलो. जर तो रिजल्ट दिवंक ना आसत जाल्यार त्या स्कुलाच्या हेडमास्टराक कॉन्टॅक्ट करून म्हणजे पास जाल्ल्यांचो आनी फेल जाल्ल्यांचो दोगांयचो एप्टिट्यूड टेस्टाचो रिजल्ट तांच्या पॅरेंट्सांनी आनी स्टुडंट्सांनी नक्की घेवचो, जेणे करून आमकां करियर चूज करता आसतना त्या एप्टिट्यूड टेस्टाचो रिजल्ट खूब म्हत्वाचो आसा आनी तो आमी रिजल्ट जो आसा तो करियर चूज करता आसतना तो वापरपाक मेळटलो. आमी पळयता की आमी आमचे फ्युचर आनी फुडार घडयता आसतना ह्या एप्टिट्यूड टेस्टाचो खूब आमकां आमचो एप्टिट्यूड कित्या वटेन आसा, आपलो चॉयस कितें, आपल्याक कितें करपाक जाय, आपल्या तकलेन कितें आसा, आपल्याक आवडटा कितें, आपलें करियर आपल्याक कितूर करीन दिसता, हें ठरोवपाची गरज आसा. फक्त कोण तरी आपल्या बरोबरचो BA BCom करता, कोण तरी आनी कित्याक खंयचो कोर्स चूज करता म्हणून आपूण करचो न्ही. मेंटल प्रेशर, पॅरेंट्साचो प्रेशर आसा, टिचर्साचो प्रेशर आसा, पियर प्रेशर आसा म्हणूनय बी खंयचोच कोर्स चूज करचो न्ही. 10वेच्या उपरांत आसत किंवा 12वेच्या उपरांत आसत, आपलें करियर चूज करता आसतना आपल्याक कितें लायक फील्ड आसा आपलें आनी आमी म्हणटा की एम्प्लॉयबिलिटी आसत किंवा सेल्फ एम्प्लॉयमेंटच्या दृश्टीन आपल्याक कितें गरज आसा हें आयदर टिचर्सा कडेन, कावन्सिलरा कडेन हाजें डिस्कस करप गरजेचें आसा आनी त्या नुसारूच आमी करियर चूज करप हें ठरोवचें. म्हाका दिसता
हांवें करियराच्या बाबतींत उलयता आसतना गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार वेरियस करियर फिल्डांतल्यो मॅक्झिमम आमी म्हणूं येता की करियर ऑपॉर्च्युनिटीज गोवा गव्हर्मेंटात म्हणजे एडेड आनी नॉन एडेड ह्या माध्यमांतल्यान जे दोनूय कडेन अवेलेबल आसात. इंजिनियरींग फिल्डांत जर आमी पळयत जाल्यार सिव्हिल आसतलें, मेकॅनिकल, इलेक्ट्रिकल, कंप्युटर, IT सगळे इंजिनियरींग ब्रांचीस आसा. डिप्लोमा जर पळयत जाल्यार सेम थिंग अगेन सिव्हिल पासून फूड टेक्नॉलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक्स, गार्मेंट टेक्नॉलॉजी, कॉम्प्युटर टेक्नॉलॉजी, ऑटोमोबाईल, इवन जो मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स अँड शिप बिल्डिंग बरेचशे फावटी शिप बिल्डिंग इंजिनियरींग डिप्लोमा सुद्धा खूप मोठ्या प्रमाणात स्कोप आसा. सायन्स सायडींतल्या भुरग्यांक फार्मासी, मेडिसिन, डेंटिस्ट्री, नर्सिंग, इवन जो अलायड हेल्थ सायन्सीस जेका स्कोप आसा म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेजीन फिजिओथेरपी आसतलें, ऑक्युपेशनल थेरपी आसतलें, ऑप्टोमेट्री आसतलें, मेडिकल इमेजिंग टेक्निक्स, एनेस्थेशिया आणि हाजेच डिप्लोमा कोर्सीस परत एक्सरे टेक्निशियन, ऑप्थॅल्मिक टेक्निशियन, ECG असिस्टंट अशे वेरियस कोर्सीस 1 इयरचे विच इज अ जॉब ओरिएंटेड आफ्टर द 12th आयदर आर्ट्स, सायन्स, कॉमर्स सुद्धा ह्या डिप्लोमा कोर्सीस अवेलेबल आसा. म्हणजे आमी पळयता एकदां आमकां 12th जाल्या उपरांत वेरियस ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन केल्या उपरांत सुद्धा एकदां आमकां नोकरी मेळना. पण अशा पद्दतीचो स्किल बेज किंवा टेक्निकल कोर्स जर आमी करीत आज आमी पळयता की हांव मुद्दाम सांगता कोविड सारकेल्या स्थितींत सुद्धा जे DMLT केल्ले भुरगे सगळे जाण म्हणजे विच इज अ डिप्लोमा इन मेडिकल लॅब टेक्निशियन आफ्टर 12th आर्ट्स, सायन्स, कॉमर्स जेका आमी ऍडमिशन दिता ह्या सगळ्या भुरग्यांक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जी आसा ही गव्हर्मेंट आसत किंवा सेमी गव्हर्मेंट ऑटोमॅटिकली अवेलेबल जाली. म्हणजे जितके जाण DMLT जाल्ले आसा तितके डायरेक्टली कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आसना पण ताका जॉब ऑपॉर्च्युनिटी अवेलेबल जाली. होमिओपॅथीक मेडिसिन आसतलें, आयुर्वेदीक आसतलें, आर्किटेक्चर आसतलें, फायन आर्ट आसतलें, एनिमल हजबंड्री म्हणजे BS आमी पळयता की ग्रॅज्युएशन इन एनिमल हजबंड्री हाजे रिझर्व सीट अवेलेबल जे आसा हे आमकां वेरियस गोंया भायर जेच्या खातीर रिझर्व सीटूय अवेलेबल आसा. हाज्या भायर आमकां सगळ्यांक जें खबर आसा रुटीनली आमी म्हणटा BA, BCom, BBA, BSW, MSW अशे वेरियस कोर्स, जर्नलिझम, मागीर टुरिझम, हॉस्पिटॅलिटी मॅनेजमेंट आणि हे सगळे कोर्सीस तशे जर पळोवंक वचत जाल्यार मॅक्झिमम हे ग्रँट इन एड म्हणजे गव्हर्मेंट कॉलेजीस पासून सगळ्याक वेरियस कोर्सीस फक्त आमचे ऑप्शन चूज आमकां करपाक कळपाक जाय. आपल्याक आवडटा कितें आनी आपूण कितून आपलें फ्युचर करतलो हें ठरोवपाची गरज आसा. आनी तें जर ठरयलें जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता सेल्फ एम्प्लॉयड आसत किंवा एम्प्लॉयबिलिटी आसत हें आमकां मेळपा खातीर त्या दृश्टीन चड उशीर लागचो ना आनी ही रायट स्टेप आसा. आमी 10वे उपरांत ऍडमिशन घेतना कारण तुमी सगळे जाण आतां ऍडमिशन खंय तरी आपूण 11वेक ऍडमिशन घेवपाक किंवा 12वेच्या उपरांत आपूण आर्ट्स, सायन्स, कॉमर्स करूं काय आपूण लॉ वचूं काय आनी कितें करूं, हाजो BSW करूं काय BBA करूं, हाजो सगळे जाण विचार करता आसतले. पण आपूण कितें करपाक शकता आपली आसलेली पर्सनॅलिटी, आपल्यालो आसलेलो टॅलंट, आपल्याले आसलेले रिसोर्सीस ह्या सगळ्याचो विचार आनी करून आपूण ऍडमिशन्स घेवप किंवा त्यानुसार करियर चूज करप हे गरजेचे आसा आनी नक्कीच तुमी त्यानुसार करतले अशी हांव आशा व्यक्त करता. हांव एक गजाल मुद्दामून हांगासर मेन्शन करता फुडें वयता आसतना म्हणजे गोंय सरकारान एड्युकेशन फॉर द डिफरंटली एबल्ड चिल्ड्रन आमी स्पेशल चिल्ड्रन जेंका म्हणटा हांकांय खंयसरूच स्लो लर्नर जे आसा हांकां खंयसरूच फाटीं उरूंक दिवंक ना. म्हणजे कदाचित जन्माक येता आसतनाच आमी पळयता की ते स्लो लर्नर म्हणून आयले आसतले बट तांच्याय खातीर सरकारान वेगळी सोय जी आसा म्हणजे संजय स्कूल आसतलें, केशव सेवा साधना स्कूल आसतलें किंवा आसलेल्या एक्झिस्टींग स्कुलान आमी स्पेशल रिसोर्स रूम जे आसा ते रिसोर्स रूम अवेलेबल केल्या आनी तांकांय बी जशें आमी म्हणटा इन टू द मेन स्ट्रीम हाडपाचो प्रयत्न केला. तांच्याय कडेन वेगळे टॅलंट आसा ते सोदून काडपाचो प्रयत्न हो आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटांतले वेगवेगळे टिचर्स जे आसा हे वेगवेगळे टिचर्स ताजोय प्रयत्न करता आनी तेय भुरगे म्हणजे 10th स्टँडर्ड 12th स्टँडर्ड पर्यंत तांकांय रुटीन थोडे जाण रुटीन एग्जामींग 10th स्टँडर्ड गोवा बोर्ड आसतले किंवा दुसऱ्या बोर्डाक बसता बट ताज्या व्यतिरिक्त ह्याय भुरग्यांची स्पेशल एग्जाम घेवपाचें प्रोविजन जे आसा हें गोवा बोर्डान अवेलेबल केलां. हें आमी खूब म्हणजे व्यवस्थीत रित्या हाज्या खातीर एक वेगळ्या पद्दतीचो स्टडी सुद्धा आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंट डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन करून वेळच्या वेळी अपग्रेड करीत आसता. पण हे सगळें शिकता आसतना 10वे उपरांत आनी 12वे उपरांत विशेश करून म्हणजे ग्रामीण भागात आसत प्रश्न पडटा भुरग्यांक आपलें फुडलें शिक्षण कशें जातलें. म्हणजे आतांच्या स्थितींत ज्याचे पेरेंट्स कदाचित खंय तरी ह्या पॅन्डेमिका खातीर कोणाची नोकरी गेल्या आसतली
कदाचित फुडलें शिक्षण करपाचो आपल्या फुडें पेज आसतलो. 12वीच्या उपरांतली फीस आपल्याक एफोर्डेबल जातली काय कितें हेंय थोड्या जाणांक प्रश्न पडटा. 10वे उपरांतची फीस आपल्याक एफोर्डेबल जातली काय कितें होय प्रश्न जो आसा हो खुबश्या भुरग्यांक पडटा, म्हाका खबर आसा. कारण हांव स्वता ग्रामीण भागांतल्यान येयल्ल्या कारणान कोटंबी सारकिल्या ल्हानशा विलेजींत हांव रावतां आनी ह्या पुराय परिस्थितींतल्यान म्हणजे भुरग्यांक कशा पद्दतीचे प्रॉब्लेम्स फेस जाता हे हांवें लागच्यान पळयल्या. आणि 98 पासून आतापर्यंत म्हणजे माझा एनजीओ चलयता आसतना स्कूल चलयता आसतना म्हणजे इवन दो म्हणजे डिप्लोमा कॉलेज साई नर्सिंग आणि साई पॅरामेडिकल हे दोन्ही हांव स्वता साई पॅरामेडिकल म्हणून कोर्सीस एक्सरे टेक्निशियन ऑप्थॅल्मिक टेक्निशियन हे सांखळे हांगासर चलयता, स्कूल चलयता, प्रायमरी स्कूल चलयता. हे सगळे चलयता आसतना हांव पळयता की आफ्टर 10th बरेचशे जाण भुरगे ना आपूण एडमिशनूच घेवंक शकना आणि तो 11वे 12वे वयचे कोण तरी म्हणटा की आपूण ना खंय तरी डिप्लोमा कॉम्प्युटर करपाक वयता, प्रायवेट वता. तो सांगता आसतना आपल्या पेरंट्सां कडेन पयशे ना म्हणून आपूण फुडलें शिक्षण घेवंक शकना. बट म्हाका दिसता म्हणजे गोंय राज्याचो शिक्षण मंत्री आनी मुख्यमंत्री म्हणून गोंयांतल्या शिकपाक भुरगो जो इंट्रस्टेड आसा, जो शिकपाक सोदता आनी जो शिकपाक शकता, पयशा खातीर त्याचें शिक्षण जें आसा हें खंयसरूच फाटीं पडचें न्ही हाज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा. फुडें कदाचित ताका तेन्ना डायरेक्ट मदत कदाचित तेद्या वेळार सुद्दां मेळोंक ना जाल्यार आमी ताच्या खातीर जायत्यो येवजण्यो म्हणजे प्री मॅट्रीक, पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप ही आमची सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हांच्या कडेन अवेलेबल आसा. हांव पळयता की एससी स्टुडंट्स म्हणजे शेड्यूल कास्टांतले स्टुडंट हाज्या खातीर तांची पुराय फीस रिफंड जाता. खरें म्हणल्यार 11वी आनी 12वेक जे ग्रँटीन एड जी इन्स्टिट्यूशन आसा हार्डली 4 ते 5 हजार फीस आसा. हाज्या वयर म्हाका दिसना फीस आसा अशी आनी बाकीच्या हेज्या खातीरय लागपी मागीर तो ओबीसी आसतलो, एसटी आसतलो, एससी आसतलो. इवन दो इन जनरल कॅटेगरींतलो स्टुडंट्स जर आसत जाल्यार ताका इकॉनॉमिकल बॅकवर्ड क्लास ही स्कॉलरशीप मेळटा. आनी वन्स म्हणजे आमी जशें म्हणटा की एकदां ग्रॅज्युएशन म्हणजे 12वीच्या उपरांत आसलेल्या भुरग्यांचें कितें ह्यो स्कॉलरशिपी खातीर ते अवेलेबल आसाच तांकां. बट ताज्या व्यतिरिक्त बर्सरी ही सेपरेटली स्कॉलरशिप्स अवेलेबल आसा जी एड्युकेशन कॉर्पोरेशन करता. हाज्या व्यतिरिक्त आमी म्हणटा की तांकां इंट्रस्ट फ्री लोन वीच इज अवेलेबल विथ एड्युकेशन कॉर्पोरेशन. हाज्या व्यतिरिक्त मनोहर पर्रीकर स्पेशल स्कॉलरशीप ही बी म्हणजे जे नॅशनली आनी थोडे इंटरनॅशनली जे स्टुडंट्स म्हणजे आफ्टर पोस्ट ग्रॅज्युएशन आपली स्टडीज कंप्लीट करपाक सोदता हाज्याय खातीर आमी वेगवेगळ्यो स्कॉलरशीप अवेलेबल केल्या. इवन दो एससी, एसटी आनी ओबीसी ह्या स्टुडंट्सां खातीर इंट्रस्ट फ्री लोन हे आमी किंवा विथ मिनिमम इंट्रस्ट ओबीसी कॉर्पोरेशन आनी एससी एसटी कॉर्पोरेशन हांच्या कडेन इंट्रस्ट फ्री लोन अवेलेबल आसा. म्हणजे तांच्या कडेन आमी म्हणटा की बरेचशे फावटी जे प्रोफेशनल कॉलेजीक वता थंयसर आतां फॉर एग्जाम्पल फार्मासी कॉलेजीन गेलो जाल्यार 20,000 25,000 फीस आसा. ती भरतले कशें होय प्रश्न पडटा. इवन दो बीए बीकॉम किंवा आपल्याक कितें तरी नवीन कोर्स करपाचो आसता तो गोंयांत अवेलेबल ना, भायर आसा आनी तेजी फीस जर परवडना आसत, बीपीएड सारकिल्लो आशिल्लो बीटेक आसतलो हे कोर्सीसाची फीस कदाचित जर अवेलेबल जायना आसत जाल्यार ओबीसी आसतली, एससी एसटी आसतले किंवा एड्युकेशन लोन आसतले हातूंतल्यान ह्यो सगळ्यो स्किम्स अवेलेबल आसा. आमी अजुनूय बी नवीन स्कीम इंट्रोड्यूस करता फॉर द जनरल कॅटेगरीच्या स्टुडंट्सां खातीर. आमी अंदूच्या वर्सा विचार करपाक सुरू केला की नॅशनलायज बँकेच्या बरोबर टायअप करून विथ मिनिमम रेट ऑफ इंट्रस्ट भुरग्यां खातीर एक नवीन स्कीम इंट्रोड्यूस करपाचो विचार सरकाराचो आसा जेणे करून की खंयच्याय प्रोफेशनल कॉलेजींत एडमिशन घेता आसतना सुद्दां आमकां कोणाकूच खंयसरूच आमकां पयशांची कमी पडची न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी ताका लागून आमी इंट्रस्ट फ्री एड्युकेशन लोन्स दिवपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. अशा पद्दतीन म्हणजे गोंय सरकारांतले गोंयांतले आमचे खंयचेय भुरगे आसूं न्ही मागीर ग्रामीण भागांतलो अत्यंत गरीब आसत किंवा हुशार भुरगो आसत ताचे पयशा खातीर एड्युकेशन हें कमी उरचें न्ही अशें मुख्यमंत्री म्हणून आनी शिक्षण मंत्री म्हणून म्हाका दिसता. आनी सदोदीत ताच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. इन केस ह्याय बाबतींत तुमकां कोणायकूय केन्नाय जर प्रॉब्लेम आसत जाल्यार तुमी डायरेक्टली आमचे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसत किंवा कन्सर्न स्कूल आसत किंवा सीएमओ ऑफिस आसत तुमी संपर्क करपाक कांयच हरकत ना. जेणे करून जाका खरी गरज आसा ताच्या पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव फुडें वयता आसतना आनी एक गजालीचेर फोकस करता ते म्हणजे पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट. पर्सनॅलिटी शिक्षणाच्या बरोबरूच आनी करियराच्या बरोबरूच आपली पर्सनॅलिटी डेव्हलप जावप
ही आयज काळाची गरज आसा. आनी तशें जर पळयत जाल्यार आमचे फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ, स्ट्रेस मॅनेजमेंट, कम्युनिकेशन स्किल, टीम वर्क, कॉन्सन्ट्रेशन, ओके, आनी आमी आतांच्या आमच्या हातात आशिल्ले सगळे गॅजेट्स आमी एक एकदां पळयता. म्हणजे अकाडेमिक्सान आमकां पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट आनी स्ट्रेस मॅनेजमेंट ह्यो गजाली शिकयल्यो वचना. तुमी बरेचशे फावटी पळयात किंवा तुमचेर येवपी स्ट्रेस, हो जर स्ट्रेस कमी करतले आसत जाल्यार तो कसो करप. आमचे जरी कावन्सिलींग आसात, कावन्सिलरा कडेन तुमी कदाचित म्हणजे स्कुलान शिकयता आसतना आमी इंडिव्हिज्युअल स्कुलाक कावन्सिलर दिवंक शकोंक ना, बट तुमचो पियर प्रेशर किंवा एडॉलसंट येवपी एडॉलसंट एज ग्रुप ह्या हितूर आसपी तुमचेर प्रेशर आमचे कावन्सिलर्स बऱ्यापैकी रिलीफ करपाक शकले. बट तरी सुद्दां आपली पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हाका दिसता तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मॅक्झिमम रित्या मोबायल्स आसा आनी तो मोबायल्स आसतलो किंवा इतर गॅजेट्स आसतले हाचो बरो वापर आपूण आपल्या पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंटाक कशा पद्दतीन करूं शकता, आपल्याक नॉलेज गेन करपा खातीर कशा पद्दतीन करूंक शकता, आपलें कम्युनिकेशन स्कील वाडोवपा खातीर आमी कशा पद्दतीन करपाक शकतले, किंवा आमकां इतर इन्फॉर्मेशन्स गॅदर करपा खातीर आमी कशा पद्दतीन ह्या गॅजेट्साचो वापर करपाक जाय हाचो विचार, किंवा आमचो IQ किंवा EQ आमी कशा पद्दतीन वाडयतले, आमी आमची बौद्धीक क्षमता वाडोवपा खातीर ह्या सगळ्या गोश्टींचो वापर करपाक जाय. कारण तुमी खरोखरूच सांगता, कारण तुमी ह्या पर्टिक्युलर एज ग्रुपांत आसा आनी आज पर्टिक्युलर आमी म्हणटा की गॅजेट्स आयज तुमच्या पर्यंत पावलो. हांव कदाचित म्हणजे तुमच्या एज ग्रुपांत आसतना आमकां मोबायल आनी बाकीची सगळी गॅजेट्स खबरूय नाशिल्ले. म्हणजे तुमी ज्या पद्दतीन वेल इक्विप्ड आसा ह्या सगळ्या गॅजेट्साच्या बरोबर त्या पद्दतीन आमी तुमच्या एज ग्रुपान आसतना इतक्या पद्दतीचो एक्सपोजर हो म्हाकाय मेळूंक नाशिल्लो. बट ताच्या खातीर हांव तुमच्या कडेन मागता की बरो वापर आमी कशा पद्दतीन करतले आनी आपली पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हणजे एकदां आमी आमचें करियर अचीव करता बट आमी पर्सनॅलिटी खंय तरी कमी पडटा. समाजा बरोबर फुडें वयता आसतना पर्सनॅलिटी डेव्हलप करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना आपल्याक ज्या ज्या ऑर्गनायझेशना कडल्यान आसत किंवा ज्या ज्या सोर्सिसा कडल्यान आसत आपली पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट करपा खातीर वेगवेगळे जे टूल्स आसा त्या टुल्साचो विचार आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. आनी आमच्या मुखार येवपी प्रत्येक चॅलेंज आज आमी पळयता की वेगवेगळ्यो चॅलेंजीस आमी सदोदीत फेस करता. हाज्या फुडल्या जिवनांत तुमी टील युअर करियर अचीव करून तुमी सेटल जाय पर्यंत तुमच्या वेगवेगळे प्रसंग तुमच्या समोर येत रावतले. आमी खंयसरूच येयल्ले चॅलेंजीस भियोन फाटीं सरचे ना. म्हणजे तुमी 10वी सारकेली परीक्षा दिली, 12वी सारकेली परीक्षा दिली, पण हाज्याय पेक्षा कठीण प्रसंगांतल्यान चॅलेंजीस तुमी समोर वचूंक शकतले. आनी एका सगळ्याक सपोर्ट करपा खातीर तुमचे सगळ्यांचे पेरंट्स, आई आसतली, बाबा आसतले, तुमचे टिचर्स आसतले किंवा तुमचे व्हडलो भाव भयण आसतले, तुमचे फ्रेंड्स आसतले, हे सगळे तुमच्या बरोबर असतात. आनी हे सगळे करता आसतना सुद्दां म्हणजे वेगवेगळ्यो येवपी चॅलेंजीस तुमी फेस करप गरजेच्यो आसा. मागीर ज्यो चॅलेंजीस जे प्रश्न तुमकां सुटनाशे दिसता ताच्या खातीर आमी कम्युनिकेट करून दुसऱ्या कडेन उलोवन ते विशय सुटोवपा खातीर आमी सदोदीत प्रयत्नरत आसतले. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी तुमी सदांच पळयलें आसतलें की स्कील डेव्हलपमेंट हो तांचो आवडीचो विशय आसा आनी ताकाच लागून तांच्यांनी हे फावटी आपल्या मिनिस्ट्रीन स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री ही नवीन मिनिस्ट्री इंट्रोड्यूस केली. तांकां दिसता की प्रत्येक युवक वो स्किल्ड आसचो, ताच्या कडेन जी कला आसा, जी टॅक्नीक आसा ती तेणी आनिकूय ट्रेन जावचो. आनी ताच्या खातीर स्कील डेव्हलपमेंट ह्या मिनिस्ट्रीच्या अंतर्गत आज आमच्या म्हणजे पुराय सगळ्या देशभरांतल्या स्कील डेव्हलपमेंट अपग्रेड करपा खातीर आमच्या गोंयांत नुकतेच आमच्या स्कील डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीन जी जर्मन टॅक्नॉलॉजी हांच्या बरोबर एक टायअप केला. आमच्यो वेगवेगळ्यो ITIs आसा, थंयसर वेगवेगळे कोर्सीस आसा. एकदां आमी समजता की 10वी आनी 12वी पास जालो काय ITIन आमी केन्नाच वयचे न्ही असो एक गैरसमजूय आसा थोड्यां कडेन. बट ITIत आसलेले हॉस्पिटॅलिटी मॅनेजमेंट आसतलो, प्लंबिंग आसतले किंवा तो इलेक्ट्रिशियन आसतले किंवा अशे वेरियस कोर्सीस आसा जे कोर्सीस सुद्दां म्हणजे जाका जर आवड आसत जाल्यार त्या इवन तो स्टेनोग्राफी आसतलो. ह्या हॉस्पिटॅलिटी मॅनेजमेंट हो कोर्स आमच्या ITIनूय 2 वर्साचो ITI कोर्स आसा. अशे सगळे कोर्सीस आनी आतां नवीन नवीन कोर्स हे ITIतल्यान आमी इंट्रोड्यूस करता. ताच्या खातीर म्हणजे 10वी पास जालो हांव 11वेकूच वयतलो किंवा हांव हायर सेकंडरीकूच वयतलो हो रॉंग कन्सेप्ट बऱ्याच जाणांच्या तकलेंत आसता. आर्ट्स, सायन्स आनी कॉमर्स हे तिनूच स्ट्रिमी बऱ्याच जाणांक खबर आसता. हाज्या व्यतिरिक्त म्हणजे आमी पळयता जेन्ना ITIन वेगवेगळे कोर्सीस आसतले
किंवा हांव पळयता की आमकां जर लायफ फील्ड आसत जाल्यार 12वी पासच्या उपरांत इवन दो डिप्लोमा इन वेटरनरी वो आमच्या कुट्टी हांगासरूय कोर्स चलता किंवा फिशरीज रिलेटेड वेगळे वेगळे कोर्सीस आसा. आमचे ट्रेडिशनल बिझनेस आसा ताज्या रिलेटेड सुद्धा कोर्सीस गोंयांनूय अवेलेबल आसा आणि गोंया भायरूय अवेलेबल आसा. ह्या अशाय पद्दतीचे कोर्सीस म्हणजे हांव फाटल्या दिसांनी पळयतालो की डिप्लोमा इन टेक्सटायल हो कोर्स करपा खातीर देर आर द 4 सीट रिजर्व इन डिप्लोमा इन कॉयर केरळ रिजर्व आशिल्ले पूण वचपा खातीर भुरगेच नाशिल्ले. 12वी पास जाल्ल्या भुरग्यांक जर डिप्लोमा इन हँडीक्राफ्ट डिप्लोमा इन टेक्सटायल हे जर शिकपाचें जालें गोंयांत अवेलेबल ना ताका पुराय स्कॉलरशीप आमी अवेलेबल करून दिता तेजो एक्सपेन्सीस गोवा गव्हर्मेंट करता आणि हांगा आयल्या उपरांत ताच्या खातीर ताका नोकरी अवेलेबल आसता. बट एकदां तोच कोर्स करपा खातीर म्हणजे कोणूच फुडें येना किंवा एकदां इन्फॉर्मेशन नासल्या कारणान हे स्टुडंट फाटीं उरता अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर आमकां जें कितें खबर ना तें म्हायती करून घेवप हें गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. हांव दुसऱ्या हेजेर फुडें वयता आसतना म्हणजे आमी पळयता की एप्रेंटिसशीप इंटर्नशीप आनी एप्रेंटिसशीप आतां पर्यंत एप्रेंटिसशीप जी आसा ती ITच्या भुरग्यांक थोडीशी कंपल्सरी आशिल्ली पण आमी आतां इंटर्नशीप आनी एप्रेंटिसशीप हाजेरूय बी फोकस करपाचें आसा. एप्रेंटिसशीप खूब मोठ्या प्रमाणात भुरग्यांक जेणे करून वर्क कल्चर वाडचो हाज्या आमी करपाचें आसा. तुम्ही सगळ्यांनी आयकलां आसतलें की न्यू एड्युकेशनल पॉलिसी इंट्रोड्यूस जाली. आफ्टर 32 इयर्स म्हणजे 32 वर्साच्या उपरांत देशाची एड्युकेशनल पॉलिसी बदलल्या. तुमकां आतां खबर ना एकदां तुमी जेन्ना नोकरेक गेल्या उपरांत आमकां दिसता अरे हांव शिकलो कितें आनी हांव करता कितें म्हणजे नक्की हांव शिकलां तें कांयच म्हणजे एकदां जे नोकरेन करता हांव शिकलां तें उपयोगानूच येयना हो प्रश्नय पडटा. पूण ताका लागून आमी जी नवीन एड्युकेशनल पॉलिसी जाल्या त्या नवीन एड्युकेशनल पॉलिसीचें हांव सरकार म्हणूनय स्वागत करता. नवीन एड्युकेशनल पॉलिसी म्हणजे आतां 12वे उपरांत फुडें गेले तांच्या खातीर कदाचित म्हणजे हो एक आपूण समजून घेवप हे गरजेचें आसा. पण 10वेच्या उपरांत आसात 11वी 12वी हे तुमी 2 वर्सां कदाचित ह्या एड्युकेशनल पॉलिसीच्या हातूंतल्यान ह्या हेतूंतल्यानूच फुडें वयतले. पण नवीन एड्युकेशनल पॉलिसी ही स्कील बेस्ड एड्युकेशन आसा आणि ह्या नवीन एड्युकेशनल पॉलिसींतल्यान म्हाका दिसता खुबशे विशय आमच्या समोर आशिल्ले सदांच जे आमकां प्रश्न पडटाले की आपूण फुडें कितें करचें हे प्रश्न जे आसा हे 8वे उपरांतच्यानूच इल्ले प्रश्न जे आसा हे सुटावे जायत वयतले आणि 10वेच्या आणि 12वेच्या परीक्षेचे टेन्शन जे आसलें भुरग्याच्या तकलेचेर तें टेन्शन हे खूब मोठ्या प्रमाणात उरचें ना अशें म्हाका दिसता. आमी हे सगळें करता आसतना हांव एक 2-3 गजालीचेर म्हणजे हांव मुद्दामून टिचरांचें अभिनंदन करतलो. विशेश करून डायरेक्टरेट ऑफ एड्युकेशन हांच्यांनी जवळपास गोंयांतल्या 12,000 टिचरांक ऑनलायन एड्युकेशन दिलें आणि आतां ह्या पॅन्डेमिकींतल्या स्थितींतल्यान सगळे जाण खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे ऑनलायन टिचींग जे सुरू केलें. गोंय हें एकमेव राज्य आसतलें जेंच्यांनी आपल्या सगळ्या टिचरांक प्रायमरी पासून ते 12th स्टँडर्ड पर्यंत आनी इवन दो द हायर एड्युकेशन आमच्या हायर एड्युकेशनच्या डायरेक्टर किंवा DHन सुद्धा सगळ्या जाणांक ऑनलायन हे जे आसा ट्रेनिंग दिली. 12,000 टिचरांक ऑनलायन ट्रेनिंग दिवपी आमचे डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन. बट हे सगळें करता आसतना तुमकां सगळ्या जाणांक कदाचित नेटवर्क प्रॉब्लेम हो फेस जाता आसतलो. आयजूय बी हांव पळयता की खुबशे जाण भुरगे जे नेटवर्का खातीर वेगवेगळ्या जाग्यार उबे रावले आसतले कोण घरा भायर गेला आसतलो कोण टॅरस हे सगळे जाण आमी गोंयभर पळयता आनी ताका लागून आमी न्यू टॅलिकॉम पॉलिसी पयरूच इंट्रोड्यूस केली. फुडल्या वर्सभराच्या भितर आमकां गोंयांत नेटवर्क प्रॉब्लेम जो आसा हो नेटवर्क प्रॉब्लेम चड करून आमी हो उरचो ना. आमी मोठ्या प्रमाणात नेटवर्क प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो आमचो विचार आसा जेणे करून खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां हो नेटवर्क प्रॉब्लेम उरचो ना. हांव अजून एक वयता आसतना एक 2-3 गजाली सांगता आनी ताज्या उपरांत तुमचे खुबशे प्रश्न जे आसा हे म्हाकाय आयल्या. तुमी खुबशे प्रश्नय विचारल्या पयलींय बी आनी सगळ्या जाणांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली अशी ना सगळ्यांचे. आमच्या जो टायम स्लॉट आसा तितूंतल्यान हांव मॅक्झिमम प्रश्न आन्सर करपाचो प्रयत्न करता. म्हाज्या आतां पर्यंत हांवें इंट्रोडक्टरी स्पीच दिल्या तातूंतल्यानय तुमचे बरेचशे प्रश्न जे आसा हे सुटावे जाले आसतले. पण हाज्या व्यतिरिक्त जरी तुमकां प्रश्न उरले आसत जाल्यार मागीर तुमी तुमचे प्रश्न जे आसा हे आमकां म्हाज्या सायट जी आसा जे cm.nic.goa cm.in.nic.goa ह्या सायटीचेर तुमी सगळ्यांनी धाडचे जेणे करून cm.goa@nic.in
परत एकदा सगळ्यांक रिपीट करता, cm.goa@nic.in या सायटीचेर तुमचे सगळ्यांचे जे जे कितें प्रश्न आसा हे तुम्ही सगळ्यांनी धाडचे. हांव एक गजाल तुमकां आतां पासूनच म्हणजे अवेअर करता मुद्दामून, CMRY चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना आमी 12वेच्या उपरांत विशेष करून 12वेचे खुबशे भुरगे ऑनलायन आत्तां म्हजें भाशण आयकता आसतले आनी खुबश्या जाणांक मुख्यमंत्री रोजगार योजना हो विशय आमचो एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे पणजे हांगासर आसा ते मदत करता. म्हणजे तुमकां जर तुमचो कसलोय व्यवसाय सुरू करपाचो जालो, एकदां नॅशनलायज बँके कडेन कसलो व्यवसाय सुरू करपाचो हो एकदां कळना. आपूण शिकता आसतनाच आपूण एक वेगळ्या पद्दतीचो बिझनेस जरी सुरू करपाची आपली इच्छा जाली किंवा आफ्टर ग्रॅज्युएशन जर नक्की आसत जाल्यार मुख्यमंत्री रोजगार योजना गोंयांत एकमेव म्हणजे ह्या माध्यमांतल्यान आमी जे नवीन एंटरप्रिनर्स जे जाता मागीर आयटीच्या माध्यमान आसत जाल्यार स्टार्टअप आसतले ह्या सगळ्या खातीर मदत करपाक गोंय सरकार आपली CMRY आसत, स्टार्टअप पॉलिसी आसत ह्या सगळ्या खातीर सदोदीत म्हणजे जशें शिक्षणा खातीर आमी स्कॉलरशिपीच्या माध्यमांतल्यान मदत करता जाल्यार नवीन बिझनेस एस्टाब्लिश करपा खातीरय बी आमी मदत जी आसा ही वेगवेगळ्या पद्दतीन करीत आसा. हांव म्हणजे सगळें भाशण सोंपयता आसतना काही मुद्दे परत एकदा उलयतलो, पण ताज्या पयलीं म्हाका दिसता काही विशय जर तुमच्या कडल्यान आयले, काही जर क्वेश्चन्स तुमच्या कडल्यान जर आयले तुमकां विचारपाक जाय अशें आसत जाल्यारूय तुम्ही ते विचारपाक काय हरकत ना, जेणे करून उरलेले प्रश्न जे आसा ते तुम्ही विचारता त्या प्रश्नांतल्यान सुटावे जातले. त्या खातीर हांव बाब जॉन हाका रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी स्टुडंट्स वेगवेगळ्या स्टुडंट्सांचे जे क्वेश्चन्स आसा ते क्वेश्चन्स घेवचे. Thank you very much, Dr. Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister of Goa. I know that all of you have a lot of questions to ask the Honorable Chief Minister. In fact, we have received a lot of questions. And I would like to start right now. Somebody asked, Amka ulopak mevtale. We don't know whether all of you will get to sleep. You speak, you cannot. But we will try to give some of you the opportunity to speak now to the Chief Minister and ask him your question. But please remember, please keep your mic muted, all of you. And when you are told or when you are asked a question, then only you unmute your mics and ask the question to the Honorable Chief Minister. Keep the question brief and to the point. Let us start right on. We'll take the first question. The first question is from Rahul Gunnapur. Rahul Gunnapur. Sir, Rahul, good evening, sir. Yes, good evening, Rahul. Sir, will the schools and colleges start for this academic year? राहुल, तुवें प्रश्न जो विचारला ह्या वर्सा स्कूल आणि कॉलेजी सुरू जातल्यो काय म्हणून, तुका कितें जाय? सुरू जाल्ले जाय काय नाका? जाय सर. जाय. सगळ्या भुरग्यांक एकदांच्यो, कारण सुटी खूप दीस जाली म्हणून बेगीन स्कूल आणि कॉलेजी सुरू जाय अशें दिसता. म्हाका दिसता टेन्शन तुमचेरूय आसा सुरू जावपाक जाय म्हणून, म्हणजे तशें. पण हांव एक गजाल सांगता, ह्या पॅन्डेमिकांतल्यान वयता आसतना अजुनूय बी आमी निश्चित ना की केन्ना स्कूल आणि कॉलेजी सुरू करतले, खंयचे स्टँडर्ड पयलीं करतले सुरू, म्हणजे 10th स्टँडर्ड 12th स्टँडर्ड सुरू करतले पयलीं काय कितें. पण एक गजाल हांव सांगता की अजुनूय बी म्हणजे जशें MAचे गायडलायन मिनिस्ट्री ऑफ द होम अफेअर्स जी आसा हांची गायडलायन आमकां येवची पडटा, कारण पॅन्डेमिक वर्ल्ड वायड आसा, कंट्री वायड आसा आणि ह्या पॅन्डेमिकांतल्यान आमकां कोणाकूच सफर जाल्लो नाका, कोणाकूच त्रास जाल्लो नाका. एड्युकेशन हे महत्वाचें आसाच, बट ताज्याय बरोबर आमचो जीव आमकां खूब महत्वाचो आसा. आमकां खंय तरी हाजेर कंट्रोल करपाक जाय. म्हणून आमी सारासार सगळो विचार करून आमी जर म्हणजे फुडल्या म्हयन्यांतल्यान म्हणजे अजून निश्चित ना, बट लास्ट इयर म्हणटा तशेंच आनी 12th स्टँडर्ड आणि 10th स्टँडर्ड हे 2 एकाडेमिक्स कदाचित पयलीं सुरू करतले आणि ताज्या उपरांत उरलेले मागीर 11th स्टँडर्ड 9th स्टँडर्ड हे टप्प्याटप्प्यांनी सुरू जातले बाय मेंटेनिंग ऑल सोशल डिस्टन्सिंग आणि सगळे नाम सांबाळून. बट जाता तितके बेगीन आमी म्हणजे कोविडाचेर कंट्रोल केल्या उपरांत सुरू जातले हे म्हणपाक हरकत ना. Okay, thank you. That means you will be back in school very soon, Rahul, and all of you. Well, the second question, next question, Abba. I can see you, Abba. Abba Naik.
Please ask your question to the Chief Minister. Abba Naik. Abba, please unmute your mic first. Abba, please unmute your mic. Abba, you have not unmuted your mic. Abba, let's go to the next question. I can see Bhargav Mandrekar. Bhargav Mandrekar, please ask your question. Please unmute your mic and ask your question. Good evening, sir. Good evening to you. आवाज येत आवाज येत आवाज आता है? सर हाँ what is planning for inter Okay, the question was not very clear. I think it is, what is state government planning competitive culture in Goa, sir? yes Sir, we can't hear you. Yes, Bhargava, the Honorable CM will answer your question. ऐकूंक येता जॉन? Yes, sir. Now we can. I can't Yes, sir. Carry on. Sir, answer. ओके. कॉम्पिटिटिव्ह कल्चर गोंयांत आयज पर्यंत खूब कमी प्रमाणात तशें पळोवंक वचत जाल्यार व्हेरी फ्यू स्टुडंट दोज आर सिटींग फॉर द कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम. मागीर UPSC आसूनी, GPSC आसूनी किंवा कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम, बँकिंग, सिव्हिल सर्व्हिस एग्जाम्स किंवा तुज्यो रेल्वे रिक्रुटमेंट, ह्यो सगळ्यो सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंटच्यो एग्जाम आसतात जाल्यार खूब कमी भुरगे कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीक बसता. पयले फावटी आमी स्टेप घेतला फ्रॉम द डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन. वी आर अपॉइंटिंग द एजन्सी टू ट्रेन फॉर द कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम्स. फुडल्या एकाडेमीक इयर पर्यंत आमकां एजन्सीज विल कम ऑन बोर्ड आणि गव्हर्मेंट 6 कॉलेजी आसा त्या 6 कॉलेजींनी म्हणजे सांखळे आसतले, खांडोळा आसतले, केपें आसतले किंवा मडगांव कॉलेज आसतली, ह्या 6 कॉलेजींनी कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम्स गायड करपा खातीर, तांकां परत अवेअरनेस करपा खातीर आणि ह्या एग्जामीक तयारी करपा खातीर ह्या सगळ्या पद्धतीची सेंटर्स आमी अवेलेबल करून दितले आणि विथ द मिनिमम कॉस्ट ज्या पद्धतीन पडटा हे पळोवन ह्या सगळ्या भुरग्यांक आज ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली, जेणे करून भुरगे जे आसा सुरवाती पासून म्हणजे फर्स्ट इयराच्या UPSC एग्जामीची तयारी करतले, IAS, IFS, IPS सगळे किंवा इवन द गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन एग्जामीची, बँकिंग एग्जामीची तयारी करतले, जेणे करून कॉम्पिटिटिव्ह कल्चर जो आसा हो कॉम्पिटिटिव्ह कल्चर गोंयांत वाडचो अशें म्हाका दिसता. आणि निश्चितच हाचो फायदो गोंयांतल्या सगळ्या भुरग्यांक म्हणजे हो नॉट ओन्ली फ्रॉम द ग्रॅज्युएट लेवल तर तो 10th स्टँडर्डच्या पयली पासून सुद्धा फाउंडेशन कोर्सीस तेजे सुरू करून ह्या सगळ्यांच्या मध्ये डेव्हलप करचो तो इतर स्टेटींनी जाता. आतापर्यंत आमच्या स्टेटीन आयज पर्यंत जावंक नासलो, पण निश्चितच हाच्या खातीर ऑन बोर्ड जी आसा एजन्सी ही फ्रॉम द नेक्स्ट अकॅडमिक इयर ऑन बोर्ड एजन्सी इज कमिंग. आमी RFQ जो आसा ऑलरेडी फ्लोट केलो. Okay, thank you very much, sir. Bhargav, I hope you got the answer to your question. Next question Yes, yes. is Mihir Joshi. Mihir Joshi, please come. Highly respected Chief Minister, sir. A very good evening to you, sir. Myself, Mihir Mandar Joshi from School of Symbiosis, Shiroda. And my score in SSC Goa board examination is 93.5%. Please ask your question. Please ask your question. Sir, so my question to you is, what are the new upcoming perspectives in medical and paramedical fields in Goa? What are the prospects? पॅरामेडिकल्सान आमी मेडिकल इमेजनरी थिंग्स, फिजिओथेरपी आसा, ऑप्टोमेट्री आसा, अशा पद्धतीचे पॅरामेडिकल कोर्सेस आसा. इन पोस्ट ग्रॅज्युएशन वी हॅव पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन मेडिसिन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन सर्जरी, पोस्ट ग्रॅज्युएशन गायनेक, पोस्ट ग्रॅज्युएशन पेडियाट्रिक, पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन प्रिव्हेंटिव्ह मेडिसिन्स.
ह्या पद्धतीचे वेगवेगळे पोस्ट ग्रॅज्युएशन सीट्स आर ऑल्सो अवेलेबल आणि ताजे इवन दो हाज्या खातीर सीट्स सुद्धा जे आसा पळय हे इन्क्रीज करून घेतला लास्ट इयर पासून. त्याच्या खातीर all the PG courses which is available in the medical science which is available at present in the state of Goa. Thank you, sir. Okay, so you have a lot of prospects in Goa relating to For medical and add करपा paramedical. खातीर भितर नर्सिंग कोर्सेस जे आसा म्हणजे BSc नर्सिंग ANM पासून BSc नर्सिंग MSc नर्सिंग आणि हे बी जे आसा गोंयान आतापर्यंत MSc नर्सिंग सुद्धा अवेलेबल जाला. इवन दो PG इन ऑन्कोलॉजी हे फ्युचर प्रॉस्पेक्ट्स गोवा मेडिकल कॉलेजीस सुरू करपाचे आसा. That's nice. That's nice. Thank you, sir. Well, Abba Naik, you can come in again. Abba Naik, you have to unmute your mic. Abba Naik, please unmute your mic. Okay, she's having connectivity problems, looks like. Okay, we'll take the next question. Abba Faldesai. Abba Faldesai, please. गुड इव्हनिंग सर. गुड इव्हनिंग. सर तुम्ही आमकां सदांच सांगतात की भिवपाची कांयच गरज ना, पूण जी भुरगीं 12th पास जाल्यात ऑर गोंयांतल्यान भायर वचून कितें तरी वेगळें करपाक सोदतात, खरेंच तांकांय भिवपाची कांयच गरज ना? पहिली गजाल तुवें म्हाका खूब बरो प्रश्न विचारलो की भिवपाची गरज ना. कोविड सुरू जाल्ल्याक खरें म्हणल्यार हांव Thank you, sir. भिवपाची गरज ना हो म्हजो स्टेटमेंट प्रत्येक म्हाज्या प्रेस कॉन्फरन्सान खुबशे फावटी आसा आणि ताका लागून म्हाका ट्रोल करपाचो खूब जाणांनी प्रयत्न केलोय बी. पण हांव एक गजाल सांगता, गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान भिवपाची गरज ना हो आदाराचो शब्द, आदाराची उतरां गोंयच्या लोकांक दिवपाची गरज आशिल्ली. कारण कोविडांतल्या महामारीन आमी जर सगळे भियोन गेल्ले जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमकां खूब म्हणजे आमकां जे म्हणटा की आमी बुस्टर डोस दिवन आमी इम्युनिटी वाडयली. उतरांय गरजेची आशिल्ली किंवा आधार उतरांचोय गरजेचो आशिल्लो. म्हणून मुख्यमंत्री ह्या नात्यान जरी कोविडाची महामारी आसली जाल्यार आमी हितूंतल्यान भियोन वचोंक जायना. हे कॉन्फिडन्स दिवपी उतरां हांव सगळ्या जाणांक सांगतालो. तुवें तुजो दुसरो प्रश्न विचारलो की आफ्टर 12 आमकां गोंया भायर वचून आमकां वेगवेगळ्या पद्धतीचे एड्युकेशन घेवपाक आसतले. जे कोर्सीस हांगा अवेलेबल ना कदाचित ताज्या खातीर तूं एडमिशन घेवपाचो विचार गोंया भायर वचून करता आसतले. पण ताज्या खातीरय बी म्हणजे कदाचित म्हणजे फायनान्शियल क्रंच आसतलो किंवा बाकीच्या बाबतीत म्हणजे गोंया भायर वचत आता कोविडाच्या खातीर ह्या स्थितीतूय बी तशी गोंया भायर वचून म्हणजे शिक्षणाच्या बाबतीत खरोखरच भिवपाची गरज ना. कारण आमी खंयसरूय वचून खंयच्याय कोर्सीसाक एडमिशन घेवपाक शकता. आणि दुसऱ्या बाबतीत जर तुवें म्हटलें की वेन इट इज अ फायनान्शियल बाबतीत जाल्यारूय बी सरकारा कडल्यान वेगवेगळ्यो ज्यो रिकॉग्नायज्ड कॉलेजीस आसा ताच्या खातीर स्कॉलरशिप्स ही सरकारा कडल्यान अवेलेबल आसा. जायत्या पद्धतीत मदत जी आसा ही मेळूं शकता. थँक्यू. Well, थँक्यू सर. that was a nice answer to that question. Alan De Silva. Alan De Silva. सांग ॲलन. Why there is no coordination between education imparted and the employment available in Goa? ॲलन तुवें खूब बरो प्रश्न विचारला. खरें सांगा म्हणजे एड्युकेशन आणि एम्प्लॉयबिलिटी हाज्या मदीं कॉर्डिनेशन ना. हांवूय खूब दीस जालो म्हणजे हांव आमदार जाला तेन्नाच्यान चिंतता खरें म्हणजे. हांवूय म्हाका विधानसभेन आसतनाय सुद्दां हो प्रश्न पडटालो. कारण शिकता कितें म्हणजे BA BCom जाल्या उपरांत कोण तरी खंय तरी BSc ग्रॅज्युएट जाता आणि तो बँकिंगान काम करता म्हणजे ताचो कांयच संबंध ना. ते केमिस्ट्री थंय शिकला तो कितें आनी बँकेन क्लार्क आसप. ताका लागून हांव एक गजाल सांगता, आमी न्यू एड्युकेशनल पॉलिसी आयल्या पयलीं तिजें हांव स्वागत करता. आनी खरोखरूच न्यू एड्युकेशनल पॉलिसी ह्या जाचेर आसा आमचें एड्युकेशन आनी एम्प्लॉयबिलिटी हेका कोरिलेट करता. म्हणजे फाल्यां सकाळीं आमकां जे जॉब किंवा आमी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपाचें आसा पयलीं त्या दृश्टीन टील 12th पर्यंत तरी आमी डिसायड करपाक शकतले आमी कितें करपाक जाय तें. बट हाजेरूय मात करून आमी आतांच्या घडीक आफ्टर 12th जे कोर्सीस आसा पळय न्ही वीच इज एन एम्प्लॉयबिलिटी किंवा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड आसा. तूं मुद्दामून पळय 12th उपरांत तूं खंयच्याय कोर्सीसाक जे एडमिशन घेता वीच इज रिलेटेड टू युअर एम्प्लॉयबिलिटी. मागीर जर आसत डिप्लोमा इन तूं सिव्हिल इंजिनियरींग करता आसत जाल्यार तूं सिव्हिल इंजिनियर जावं येता किंवा तूं सिव्हिल इंजिनियर सायडींतल्यान घेता. किंवा तूं एखादो स्टेनोग्राफी करता कोर्स जाल्यार तूं स्टेनोग्राफर जावं येता. किंवा तूं बॅचलर इन आर्ट्स करता जाल्यार तुवें फायन आर्ट करता जाल्यार तूं आर्टिस्ट जावं येता. बरेचशे कोर्सीस एक आमकां खबर ना. फॉर एक्झाम्पल हांवें जर म्हटलेलें तें डिप्लोमा इन वेटरनरी सायन्स किंवा ग्रॅज्युएशन इन वेटरनरी सायन्स म्हणजे आफ्टर
12th science you can go for there is a good scope for in veterinary science. खूपशे जाण आम्ही जेका गर्वाचो दोतोर म्हणटा इन शॉर्ट. ओके, म्हणजे बॅचलर इन वेटरनरी सायन्स हो कोर्स गोंया भायर म्हणजे आमकां 6 सीट अवेलेबल आसा आणि जे भुरगे आयज पर्यंत पास आउट जावन येयला तांकां गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशनच्या अंतर्गत आमचे वेटरनरी डिपार्टमेंट तांकां रिक्रुटूय करता. त्या खातीर आफ्टर 12th आतापर्यंत आमचे एड्युकेशन आणि एम्प्लॉयबिलिटी ही लिंक आशिल्ली. बट न्यू एड्युकेशन पॉलिसीच्या नुसार इट इज फ्रॉम दॅट 8th स्टँडर्ड ऑनवर्ड्स ते लिंक करपाचो प्रयत्न न्यू एड्युकेशन पॉलिसींतल्यान केला. हांवें जी एड्युकेशन पॉलिसी आतापर्यंत समजून घेतल्या नक्कीच म्हाका दिसता म्हणजे फुडल्या भुरग्यांक तुका आतां जो प्रश्न पडला पळय न्ही हो फुडल्या भुरग्यांक प्रश्न पडचो ना अशें म्हाका दिसता. Yes, Alan, that is going to be the thrust of the new education policy. Next, Omkar Naik, please. Hello, sir. Hello. So my name is Omkar Naik from Government High School, Menkure. So my question is, what is, sir, hello. हा उलय तूं आयकोंक येता. Omkar? Okay. Yes. रेंज गेली ती. Omkar, looks like you have two mics there. Put off one mic. You are on the mobile as well as laptop, looks like. Please put off one. Hello, sir. So my question is, what is your vision to improve quality education in Goa? Okay, so I think we got the question. What is your vision for quality education in Goa, Honorable CM? एक म्हणजे होलिस्टीक एड्युकेशन, करियर ओरिएंटेड एड्युकेशन हो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. जेन्ना आमी विजन जेन्ना म्हणटा सरकाराचें विजन हे 100% सगळ्या जाणांक म्हणजे एकूय स्टुडंट्स हो एड्युकेशन आपलें कंप्लीट करिनासर उरचो न्ही ही पयली गजाल आसा. कारण गोंयांत आतां पर्यंत आमी तें करता. ओके, आनी शक्य आसा ताका लागून 100% स्टुडंट शूड एनरोल्ड इन एड्युकेशन. दॅट इज द फर्स्ट. होलिस्टीक एड्युकेशन म्हणजे फक्त आमकां पुस्तकी ज्ञान दिवपाचें ना तर पुस्तकी ज्ञानाच्या बरोबर ताका स्कील एड्युकेशन, पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट हे सगळें एड्युकेशनांत आस्पाव जावपाक जाय. आनी त्याच बरोबर तो जें शिकता तें शिक्षण ताका फुडल्या तेच्या फ्युचराक, करियराक इन्क्लूड जावपाक जाय. त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करता आनी न्यू एड्युकेशन पॉलिसीन हो कन्सेप्ट जो आसा हो कन्सेप्ट क्लियर केला. त्या खातीर आमचे डिपार्टमेंट त्यानुसार पुराय प्रयत्न करता की अशा पद्धतीचे होलिस्टीक एड्युकेशन जे आसा हे सगळ्यांक ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टुडंट्स हेजी जावची ताच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. मागीर ते फिजिकल, इमोशनल, सोशल, स्पिरिच्युअल हे सगळें तांकां त्या शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान तांकां सगळ्यांक मेळचें हो अल्टिमेट गोल आसा. आनी निश्चितच म्हाका दिसता आमी तो अचीव करपाक शक्य जातलें. Thank you, sir. That was a nice question. Again, Tejas Naik, let's have your question. Good evening, everyone. I am Tejas Shambhu Naik of Balram Day Care School, Tristal, Kankon. Honorable CM sir, my question to you is, how does the government caters the educational needs of the students who have secure less or an average percentage? Thank you, sir. When average students आणि ताच्यापेक्षा कमी मार्क्स पडला त्या भुरग्यांक आमी कशा पद्धतीन एड्युकेशन दितले. तर एक गजाल सांगता हांव, आमी फक्त हायर पर्सेंटेज पडल्या आनी जो आपले करियर करूंक सोदता ताचोच विचार करिना. गोंय सरकार पुराय सगळ्या भुरग्यांच्या करियराचो विचार करता. ताच्या खातीर हांवें जे पयलींच म्हटलां की एप्टिट्यूड टेस्टाचो रिजल्ट तुमच्या हातान आसप हे गरजेचें आसा. तो जर मेळूंक ना जाल्यार तुमच्या हेड मास्टरा कडल्यान घेयात आनी तुमी आयडेंटिफाय करात की तुमचो एप्टिट्यूड कितें. तुमी सोदात तुमच्या मदीं तुमकां आवड खंयच्या हाजी आसा हें सोदपाची गरज आसा. आपूण कितें करपाक शकता हें पयलीं सोदपाक जाय आनी तें जर आपल्याक कळ्ळें निश्चितच जाल्यार त्या दृश्टीन आपूण एड्युकेशन घेवपाक जाय. मागीर जावं तें ग्रॅज्युएशन, जावं ती ITI, जावं तो डिप्लोमा. बट लायक फिल्डान जर आमी एडमिशन घेतलें
जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता आमी आमचें एड्युकेशनूय कंप्लीट करपाक शकतले आणि त्याच बरोबर आमी आमचो करियर चॉयस हो रायटली जर करपाक शकले जाल्यार सरकाराचो पुराय तेंको हो ताच्या खातीर आसतलो. वेरियस ऑप्शन्स आर ओपन. हांव तुका ह्या प्रश्नाचें जर उत्तर म्हटलें जाल्यार वेगवेगळी ऑप्शन्स जे हांव करियराच्या बाबतींत उलयता आसतना थोडीशी ऑप्शन उलयल्यो बट खुबशी ऑप्शन जरी एवरेज मार्क्स पडली सुद्दां जाल्यार म्हणजे ऑप्शन्स जी आसा ही ओपन आसा. ती ऑप्शन थोडीशी आमी सोदप कदाचित म्हणजे ते आपल्याक लॉंग डिस्टन्साचेर आसतले. म्हणजे एकदां पळयता आमी की ग्रामीण भागांतलो मॅडम मेनकुऱ्याचो आत्तां कोण तरी उलयतालो. मेनकुऱ्यांतल्याक जर फाल्यां दिसलें की आपल्याक हॉस्पिटॅलिटीन एडमिशन घेवपाक जाय जाल्यार ताका पर्वरी येवपाक हे खूब पयस आसतलें. जर ताका टुरिझम रिलेटेड कितें तरी कोर्स करपाक जाय आसत तोय अवेलेबल आसा. त्या खातीर एवरेज मार्क्स पडले हाचो अर्थ ताका कित्याकूच एडमिशन मेळचें ना असो ना. तर ताणें आपलें लायक फील्ड जर चूज करीत जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता म्हणजे ताणी ऑप्शन जे आसा ताचो विचार करचो. आमचे इवन दो कावन्सिलर्स टिचर्स ताका ह्या बाबतींत मदत करपा खातीर आमी तयार आसा किंवा आमचे बाकीचे सगळे जाण एड्युकेशन डिपार्टमेंटांतले ताका गायडूय करता. Thank you, sir. जॉन फुडलो प्रश्न. Okay, looks like she's cannot unmute her mic. Sanjana Yadav. Sanjana Yadav. संजना त्या लायनीर ना जॉन. Abba, she is ready. Isha. Abba, okay, yeah, Abba Naik. Abba Naik, come on. Abba Naik. Yes. Ask your question, Abba. Can't hear you. Can't hear you, Abba. Can't hear you. So we'll have to go to the next question. Sanjana Yadav. Is Sanjana Yadav there? I think we are also running out of time, sir. So we'll take Isha Prabhudesai. Isha Prabhudesai. John, Sonia Chavan, she is online. Sonia Chavan. Okay, Sonia Chavan. Please come. Sonia, are you there? Okay, Sonia, yeah. Yes, Sonia. Yes, ask your question, Sonia. Good evening, Yes, sir. Sonia, ask your question. Good evening. Please ask your question. Ask your question, please, Sonia. Okay, looks like we have run out of time. We have run out of time, but I think CM sir, Sonia, are you there? Yes, sir. Okay, please ask your question. Please ask your question. Honorable CM, sir, my question is, in what way the new education policy will benefit the students and how long will it take for its implementation in Goa? Good question, sir. New educational policy कशा पद्धतीत स्टुडंट्सांक बेनिफीट जातले खरें म्हणल्यार हेजो आत्तां उत्तर दिवप तशें कठीण आसा.
इम्प्लिमेंटर आमकां फुडल्या वर्साच्यान करची पडटली आनी फ्रॉम द नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड्स वी वॉन्ट टू स्टार्ट द इम्प्लिमेंट. ताच्या खातीर आमी आमचो टास्क फोर्स कमिटी घातल्या, ती स्टडी करता आनी फ्रॉम द नेक्स्ट इयर वी आर स्टार्टिंग द इम्प्लिमेंटींग द एड्युकेशनल पॉलिसी. पण हांव एक एड्युकेशनल पॉलिसीच्या बद्दल हांवेन जो ब्रीफली पळयल्या, सबंद एड्युकेशनल पॉलिसी थोडीशी वाचल्या, त्या बद्दल एक सांगता विच वील बेनिफीट फॉर द स्टुडंट्स. आमी आतां पर्यंत आमचे एड्युकेशन आनी करियर हाच्या खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीन 12th उपरांतच विचार करताले, पण आतां पासून 8th स्टँडर्डच्या उपरांत म्हणजे जे 5+3+3+4 हे करता आसतना म्हणजे फ्रॉम द 8th स्टँडर्ड ऑनवर्ड्स आमकां वेरियस करियर ऑप्शन्स जे आसा हे अवेलेबल जातले. आनी इन द ग्रॅज्युएशन ऑल्सो म्हणजे आमकां जे आसा पळय न्ही सर्टिफिकेट कोर्स, डिप्लोमा कोर्स, डिग्री कोर्स आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन हे सगळे ऑप्शन्स ओपन उरतले. जे फॉर द स्टुडंट्स फ्रॉम आफ्टर द फर्स्ट इयर ऑल्सो यू कॅन ऑप्ट ओनली द सर्टिफिकेट. परत म्हणजे 2 वर्सांनी जर तुमचो डिप्लोमा कंप्लीट जालो, तुम्ही 2 वर्साच्या उपरांत परत जर आमकां एड्युकेशन आपलें कंप्लीट करीन दिसलें जाल्यार ग्रॅज्युएशन करूं शकतले. देर इज अ वेरियस ऑप्शन. म्हणजे आमी जर दिसलें की 10 वर्साच्या उपरांतूय बी परत एड्युकेशन घेवपाचें जालें जाल्यारूय बी आमी आमचें पोस्ट ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करपाक शकतले. अशी वेरियस ऑप्शन एड्युकेशनल पॉलिसीन ओपन दवरलेली आसा. आनी ताच्या खातीर फ्रॉम द प्री प्रायमरी लेवल टू 12th स्टँडर्ड जो तांच्यानी दिला, आत्ता जो पॅटर्न दिला आमी वेलकम करता आनी ताचें इम्प्लिमेंटेशन गोंयांत आनी पुराय देशभर फुडल्या वर्साच्यान सुरू जातलें. पण एक गजाल सांगता की सगळ्या स्टुडंट्सा खातीर न्यू एड्युकेशनल पॉलिसी तुमी सगळे जाण खरोखरूच भाग्यवान आसात. तुमच्या खातीर न्यू एड्युकेशनल पॉलिसी जी आसा देशाचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन इम्प्लिमेंट केली आनी तुमकां ताचो खरोखरूच खूब फायदो ह्या न्यू एड्युकेशनल पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान जातलो. आमकां नव भारत निर्माण करपाक जाय. माननीय मोदीजी इज ऑलवेज टॉकिंग अबाउट अ न्यू इंडिया. आनी जेन्ना आमी न्यू इंडिया म्हणटा म्हणजे आफ्टर इंडिपेंडन्स फाल्यां आमचो भारत देशाचो स्वतंत्र दीस आमी 73वो मनयता. म्हणजे जवळपास 72 वर्सां पुराय जाली. आनी एड्युकेशनलच्या बाबतींत खरें म्हणजे वेळच्या वेळी बदल जावपाक जाय आसता, पण आमची जी एड्युकेशनल पॉलिसी आत्तां आयल्या ती आफ्टर 32 इयर्स म्हणजे 32 वर्साच्या उपरांत आयल्या. भितर बरेचशे बदल जाल्या. ताच्या खातीर म्हणजे न्यू एड्युकेशनल पॉलिसीचे हांव शिक्षण मंत्री म्हणून स्वागत करता आनी ताचें इम्प्लिमेंटेशनूय बी फुडल्या वर्साच्यान बेगिनात बेगीन सगळ्या खातीर करपाचें थारायलां. ओके, नक्कीच ताचो फायदो सगळ्या खातीर जातलो. The questions, the Honorable CM has already given you his email ID and you can surely ask him anything you want on the email ID. I now request the Honorable CM to please give his closing remarks. जे युवा मित्र मैत्रिणी सगळे फ्रेंड्स हांच्या वांगडा उलयता आसतना तांचे पेरेंट्सूय ऑनलायन आसा खूब कडेन. खूब बरें दिसलें. मनाक खूब समाधान जालें की मुख्यमंत्र्याच्या खुर्चे वयल्यान पयलेच फावटी हांव ऑनलायन खूब जाणां कडेन आतां पर्यंत उलयलो. म्हणजे पंच, सरपंच आसतले, पॉलिटिकल्स आसतले, ऑफिसर्स आसतले किंवा दिल्ली कॉन्फरन्स आसतले, PMच्या बरोबर आसतले, सगळ्यां वांगडा. पण आज खरोखरूच मनाक खूब समाधान जालें की फाल्यांचे जे फ्युचर्स आसात आमच्या देशाचे, गोंय राज्याचे जे भविश्य आसात, जे भविश्य घडयतले, ह्या भुरग्यां वांगडा उलयता आसतना तुमच्या वांगडा उलोवन मनाक खूब समाधान जालें. तुमी विचारलेले प्रश्न आयकून म्हाका खरोखरूच दिसता की माननीय मोदीजी हे नव भारताचें स्वप्न पळयता. हे नव्या गोंयचें स्वप्न आमीय पळोवपाक जाय आनी हे नवें गोंय म्हाका दिसता नक्कीच ह्या नव्या युगांत तुमी सगळे जाण जल्माक आयल्या आनी ह्या सगळ्या फुडें वयता आसतना ह्या नवीन टॅक्नॉलॉजीचो, नवीन टूल्स, गॅजेट्स ह्या सगळ्याचो वापर जशें हांवें म्हटला बद्दल आपली पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट करपा खातीर तुमी सगळे जाण निश्चितच ह्याचो सगळ्याचो वापर जो आसा तो बऱ्या कामाक आमी करतले. आमी नवीन नवीन गॅजेट्स जी आपल्या कडेन आसा वेल इक्विप्ड जावपा खातीर, नवीन नवीन इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करपा खातीर आनी ही इन्फॉर्मेशन आपल्या पुरतीच न्ही, ती अजुनूय आपल्या मित्राच्या बरोबर आपल्या कडेन आपले बाकीचे फ्रेंड सर्कल्स आसतले, आपले बाकीच्या फॅमिलीचे भाव भयण आसतले, हांच्या कडेन इन्फॉर्मेशन पास ऑन करपा खातीर तुमी सगळे जाण सदोदीत अपडेट रावतले. म्हाका दिसता तुमचे पेरेंट्स कदाचित हेतून अपडेट आसचे ना, बट तुमी सगळे जाण हे टूल्स वापरून तांकां अपडेट करपाक शकता. आयज ज्या महामारींतल्यान आमी वता
या म्हणटा की 22 मार्चान कोविड-19 हे दुयेंस जगभर आणि भारत देशभर गोंयभर ज्या पद्दतीन आमी वता हांवें तशें म्हटलां की भिवपाची गरज ना बट काळजी घेवपाक जाय हें खूब म्हत्वाचें आसा. आतां काळजी कोणी घेवपाची जो समजून घेता तोच काळजी घेवपाक शकता. कदाचित आमकां आमच्या घरांतल्या आई बाबा जाणटेल्यांक कदाचित आजो आजी आसत जाल्यार तांकां कळना की ते म्हणटा कितें म्हाका कसो कोरोना जातलो म्हाका जावंक शकना बट कोमॉर्बीड कंडिशनान आसलेल्यांची चड काळजी घेवप आनी म्हाका दिसता घरांतले तुमी जेन्ना भुरगे जर हो विशय समजून घेतलो हांवें परत परत अशें सांगलां आमकां प्रत्येक फावटी फेस कवर म्हणजे मास्क वापरप जेन्ना जेन्ना भायर सरता तेन्ना कंपल्सरी आसा. कोरोना व्हायरस कोणा कडल्यान आनी कोणाक कसो पास ऑन जातलो हो आमकां कळूंक शकना. आमी सोशियल डिस्टन्सिंग म्हणजे कमीत कमी 2 मिटराचें डिस्टन्स एकामेकाच्या मदीं दवरप आमी भायर एकामेकाक न तेकप हेंय गरजेचें आसा आनी सॅनिटायझर वापरप आनी म्हटलां की हात ज्या ज्या जाग्यार लागता परत परत सॅनिटायझर वापरप हात धुवप परत परत हें सगळ्यो गोश्टी आमी करतले आमच्या घरांतल्यांकूय समजून सांगतले. आमी जेन्ना कोमॉर्बीड कंडिशन म्हणटा तेन्ना एखाद्याचें वय 65 वर्साच्या वयर आसतलें तो डायबिटीक आसतलो हायपरटेन्शन म्हणजे प्रेशराच्यो गुळयो घेता आसतलो दम्याची वखदां घेता आसतलो किडनी फेलियर आसतलो. तुमी जर पळयशात आज म्हणजे आमी म्हणटा की कोविडाच्यो केसी गोंयांत जवळपास 10,000 पावल्यो. आमी खूब मोठ्या प्रमाणात टेस्टिंग करता म्हणून आमच्याकडे खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे पॉझिटिव्हय तितकेच पेशंट आमकां दिसून येता. देशांतले हायेस्ट टेस्टिंग करपी आमी सगळे जाण आमी आसा गोंय राज्य म्हणून आमकां हायेस्ट पेशंटूय मेळ्ळा. पण एक गजाल विसरूं नाकात लोक तितकेच बरेय बी जाल्यात. आयज 10,000तले जवळपास 8,000 लोक बरे जावन घरा गेले तांच्यांनी काळजी घेतली म्हणून ते रिकवर जाले आनी उरलेल्यांक आपल्या सायडीक कोरोना पॉझिटिव्ह आसून सुद्धा काळजी घेतली म्हणून ते कोरोना पॉझिटिव्ह जावंक ना. म्हणून आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा आमी सगळे जाण काळजी घेतलेच बट त्याच बरोबर आपले घरचे आनी आपल्या सगळ्या घरच्यांक आमी सगळ्यांनी समजून सांगचें ही म्हजी विनंती आसा आनी निश्चितच तुमी सांगतले हाजी अपेक्षाय दवरता. आयज फाल्यां 15 ऑगस्ट तेच्या पूर्व संध्येक आज तुमच्या बरोबर उलयता. खूब अभिमानाची गजाल आसा म्हाका गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून फाल्यां जुन्या सचिवालयाच्या समोर हांव दुसरे फावटी मुख्यमंत्री म्हणून फ्लॅग हॉस्टिंग करतलो. पण एक गजाल सांगता आमी गोंयकार जरी 14 वर्सां उसरा स्वतंत्र जाले पण ह्या देशाच्या प्रवाहात आमकांय बी आमी देशा बरोबर भारत देशाचे स्वतंत्र भारत देशाचे आमी नागरीक आसा. आमकां गेली 72 वर्सां जाली आमकां स्वतंत्र मेळून. तेंच्यांनी महात्मा गांधीजी पासून स्वतंत्रवीर सावरकर पर्यंत कितल्याशाच जाणांनी रक्त सांडलां आसतलें कितल्याशाच जाणांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिली आसतली. बट कदाचित हो इतिहास जालो. आमी पळयता आसतना आमी म्हणटा की इतिहास परत परत कित्याक वाचचो परत परत कित्याक सांगचो इतक्याच खातीर आमच्या मदीं देशभक्ती जिवंत उरपाक जाय. ह्या देशा प्रती प्रेम हो आमच्या मदीं जिवंत उरपाक जाय. परत परत आमकां ताचो स्मरणांत उरपाक जाय. आमी जरी स्वतंत्र करपाक कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकले नासत जाल्यार आतां आत्मनिर्भर भारत करपाक आमी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकता आनी म्हाका दिसता निश्चितच आमच्यो आयडियाज इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमी जरी स्वताच्या आमी आत्मनिर्भरतेन फुडें गेले आनी आमी आमचें फ्युचर घडयलें जाल्यार हेंय बी आमी ह्याच देशा खातीर करता अशें म्हाका दिसता. आनी निश्चितच परत एकदां हांव तुमचो फुडार खूब बरो येवजिता चिंतता आनी देव करून तुमी सगळे जाण इन फ्युचर केन्ना तरी आमचे पर्सनली मेळप जातलें. नक्कीच पर्सनली मेळ्ळ्या उपरांत सांगात की दोतोर सर तुमच्या बरोबर हांव आपल्या वर्च्युअल टॉक करता आसतना आपुणूय लायनीर आशिल्लो हें सांगपाक विसरूं नाकात. पण नक्कीच तुमी इन फ्युचर गोंयांतले वेगवेगळे बिझनेसमॅन आसतले दोतोर आसतलो इंजिनियर आसतलो वेगवेगळ्या गव्हर्मेंट जॉबांनी आसतले आपलो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करता आसतना मेळटले. बट गोंयच्या उदरगतीक फुडल्या 5 वर्सांक तुमी सगळ्यात व्हडले वांटेकारी जातले एक लक्षांत घेयात. नक्कीच म्हाका खात्री आसा म्हणजे ज्या ज्या समाजांतल्या प्रत्येक जाग्यार तुमी पावपाक जाय पावपाची गरज आसा. इवन दो राजकारणात सुद्दां नवीन तरणाटे हे येवपाक जाय. म्हाज्या सारकेल्या भुरग्याक म्हणजे जेणी विचारूय केन्ना करूंक नाशिल्लो की मुख्यमंत्री ह्या पदाच्या खुर्चेर बसतलो पण ही संद मेळ्ळी. ही संद जी आसा भारतीय जनता पार्टीक म्हण किंवा बाकीच्या म्हाज्या सगळ्या सहकाऱ्यांनी म्हाका ही संद दिली. तशीच तुमी राजकारणांत म्हणात समाजकारणांत म्हणात इंडस्ट्रियल सेक्टरांत सगळ्या सेक्टरांत तुमी सगळ्यांनी येवचें ही हांव अपेक्षा दवरतां. आनी निश्चितच फुडल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयच्या उदरगती वाटेन म्हणजे आमी म्हणटा तशें
स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर तुमी सगळे जाण म्हज्या बरोबर आसतले इतकें सांगता आनी परत एकदा माझे भाशण सोंपयता. जय हिंद, जय गोमंतक, जय भारत. Thank you very much, CM sir. Well, the students have all faced a lot of challenges, especially the biggest challenge was answering the exam in the midst of the pandemic. These are our jewels in our crown, and all I can say at this time is may you all grow to be individuals of excellence. May success be a part of your journey always. Thank you very much. Thanks to all of you.